like, subscribe and get notified. With the early monsoon setting in, several dilapidated buildings in Margao, already declared unsafe, have started collapsing piece by piece. Despite these warnings, the Margao municipality has yet to take any concrete action. Local representatives claim the responsibility lies with property owners, especially those who have rented out their premises, to approve demolition. While no injuries have been reported so far, multiple incidents of slab collapse have raised serious safety concerns. Residents fear it's only a matter of time before a major tragedy occurs if immediate steps aren't taken. वयलो मेन फ्लोर पडलो तो सेकंड फ्लोर कित्याक आनी दुसरी लाताकडेन पडले हांव कितें म्हणटा जर कोणी टॅनंट आसा जावं ते ओनरशीप कोण आसा जाल्यार सगळ्यांक आपूण हाडून कलेक्टरान आपूण हाडून मिटींग घेवपाची आनी रिकन्स्ट्रक्शनाक दिवपाची आतां लोक मरपाक शकना न्ही मेन प्रॉब्लेम तो न्ही फाल्यां म्हाका रिस्पॉन्सिबल कोण आसा हे गव्हर्मेंटाचेर एक्शन घेवपाक जाय कित्याक दोनी पार्टीक आपूण हाडपाचें कोण टॅनंट आसा जावं ओनरशीप कोण आसा आनी मिटींग रिकन्स्ट्रक्शनाक दिवपाची अश्यो कितल्यो बिल्डिंग जाल्ल्यो आसा मडगांव आनी कितल्योश्योच बिल्डिंगो मोडपाच्यो आसा 16-17 कितें आनी हे थोडे बिल्डिंगे मोडपा काडटा आनी ताका लायसन दिता हे शॉपां येवपाक ते ब्लू बॉला कडेन वयर एक बिल्डिंग पळय ती मोडपाक काडल्या मरे ताका ते शॉप घालपाक दिलें मागीर ते रॉंग न्ही मागीर पण म्युनिसिपालिटी करता न्ही तुमी ताका लायसन कशें दिलें. ल्हानपणांतल्यान आमी जाणून आमकां खबर आसा की मडगांव हें एक कमर्शियल कॅपिटल ऑफ गोवा अशें म्हणटात आमी पूण ह्या कमर्शियल कॅपिटलान भितर अशें दुर्दैव आसा हांगा म्हणजे सांगपा म्हणल्यार आमी हेजेय पयलीं हो खूब फावट इश्यूज घेतिल्लो आसा आनी तुमी आतां विचारतात म्हणून परत एकदां सांगता हांव जे पळय आतां एन्डेंजर्ड बिल्डींग जे हांगा आसात तेजे पोंदाक आजुनूय लोक धंदेकार काम करतात काही क्षणांनी अशें आसा एन्डेंजर्ड बिल्डींग डिक्लेअर केल्लेलें आसतना थंय रिबन कटींग करून थंय शोरूम घातलेले आसात. इज अ प्रायम एग्जाम्पल ऑफ अ थ्रेट टू लायफ ऑफ अ मडगांवकर ऑर अ कॉमन सिविलियन. मडगांव पुरते अशें उलोवपाक शकना ही ओल्ड बिल्डींग पळय आसा ही परिस्थिती गोंयभर आसा फक्त मडगांवचोच इशू ना हांगासर वास्को जर वचत ह्याच कंडिशनान आसा बिल्डिंग्यो पणजे वचत अश्योच आसा म्हापशा वचत अश्योच आसा हांगा कुडचड्यार फोंड्या सगळे कडेन हीच परिस्थिती आसा म्हणजे पयलीं ज्यो पळय बिल्डिंगी आशिल्ल्यो त्यो एक म्हणजे एक ठरावीक भाड्यांनी भाडकारांनी ती भाड्याक दिल्ल्यो आसा आनी त्या वेळचें जें पळय भाडें आसा तें आयचे रेटाक कंपेर करीत जाल्यार व्हेरी नेग्लिजिबल त्या वेळार त्या भाड्याक त्या भशेन रेट आशिल्लो पूण आयज तें पळोवपाक सामकें कमी दिसता हें करून. सो प्रश्न आज कितें आसा आज सरकाराचेर एक मोठी जबाबदारी आसा. हो प्रश्न फक्त कॉमर्शियल बिल्डिंगांचो ना हांगासर रेजिडेन्शियल बिल्डिंगे आसा ज्यो पयलीं पासून सुद्दां ज्यो लोक पळय भाड्याक रावताले ती सुद्दां घरां आतां पावसान हांगा थंय कोसळत आसता. सरकाराची जबाबदारी आसा ह्या आयच्या काळान की तांणी पुढाकार घेवन ह्यो बिल्डिंग्यो कश्यो रिहॅबिलिट करतलो हाजेर विचार करपाक जाय आनी हाजेर एक नवें कितें तरी सोल्युशन काडचें पडटलें. हो प्रश्न एक भाडेकरूचो जावं 2 भाडेकरूंचो ना हांगा शेकड्यांनी म्हणजे हजारांनी लोक आसतले टॅनंट्स जे मूळ गोंयकार आसा तांचेर आयज मोठें हें आयिल्लें आसा की ते भाडकार त्या पयशां खातीर भाडकारूय ते मेंटेन करपाक शकना जावं त्याचे परिस्थिती खातीर मुणकारूय आसा तो मेंटेन करपाक शकना. सो हाजेर सोल्युशन कशें काडटलें. सो ताका फाल्यां जो पळय स्ट्रक्चरल पळय कितें प्रॉब्लेम आसा तो हें करपाक जाय रिपेर करपाक जाय आनी हो स्ट्रक्चरल प्रॉब्लेम रिपेर करपा खातीर सरकारान ह्या सगळे भाडकारांक आनी भाडेकरूंक प्रोत्साहन दिवन म्हणजे तांकां फायनान्शियल हेल्प दिवन तांकां टॅक्निकल गायडन्स दिवन